अरे, who's the CMO here? CMO कोण? अरे, सीएमओ कोण? Who's the CMO? तूं सीएमओ, तूं सीएमओ, तुका उलोवपाक सारकें रीत येना. आतां प्रेसाचो एक मनीस आयिल्लो इंजेक्शन मागपाक. You cannot guide him properly. You learn to control your tongue. You are a doctor. Don't force me to act. Put your hands out first when you're standing in front of me. I generally don't lose my cool. But you have to behave yourself and guide the patient. Urban health सेंटरान चल, हांगा चल म्हण तूं कित्याक रावला हांगा मागीर? कित्या खातीर जॉब घेता गव्हर्मेंटान? मास्क काड पयलीं, म्हाका तोंड पळोवंक जाय तुजें सांबाळून. एका सस्पेन्शन ऑर्डर काडा and kick him out from here. You please go. दुसरो सीएमओ घाला. I will issue the note for suspension. You get out from here. I am suspending you. When the inquiry is initiated, you give your explanation. एका suspension, एका I want him relieved right now from here. Ask him to get out from here. They let the residents and senior residents. You go home. Nobody, I am telling you to go home. Nobody came. अरे, I am telling you to go home. एका घरा वचून दी, नाल्यार सिक्युरिटी धरून भायर मारतलो हांव तुका. First learn to shut up when I am talking to you. You can be anything. You want to file a case, go and file a case. But I am telling you, you are suspended from right now. Visit केली, एक पेशंट्स बी आशिल्ले थोडे पळोवपाक आयिल्लो मुद्दम. आनी मेन म्हणजे कितें, टायम टू टायम आमचे डॉक्टर्स बी सगळे बरे काम करतात. तांकां कितें खंय कितें कमी लागता, जास्त वयर सकयल जाता तें पळोवपाक. आनी आयज लोकांचे कंप्लेन, एक सीएमओ, एक डॉक्टर रुद्रेशाचे, ताका सस्पेन्शनाची ऑर्डर हांवें दिल्या. असले डॉक्टर जे गरिबांची सेवा करूं शकना, तांकां कांयच काम ना हांगा गव्हर्मेंट सर्विसान काम करपाक. आमी मंत्री म्हणून आमी काम करता, पूण हे असले परिस्थिती घडटा तेन्ना एक्शन घेवचें पडटा. आनी गोवा मेडिकल कॉलेजचे डॉक्टर एकदम बरें काम करता, पूण केन्ना केन्ना असले बी विचित्र प्राणी निर्माण जाता की करतलो कितें? रामराव वाघ म्हणटात, दोतोराचेर कारवाय करच्या परस मंत्री विश्वजीत राणेचेर कारवाय करची. वायट वायट उतरां उलोवन the way ताका एक ट्रिटमेंट ताणें ती दिली आनी डायरेक्ट एक ऑर्डर करता की आपूण तुका सस्पेंड करता, हें खूब वायट आनी दुर्दैवाची गजाल आसा. आनी म्हाका दिसता ह्या डॉक्टरा पेक्षा हेल्थ मिनिस्टराचेर आतां कारवाय जावची पडटली. अशें करप, एक public servant, he is not shaken with, he suspended बी त्या वेळार, पूण ताणें सांगलें सुद्दां की आपूण ड्युटी आसा. म्हणजे अशे डॉक्टर आसतना डॉक्टर ताजी डिग्निटी, ताजें सस्पेन्शन रिवोक जावंकूच जाय. And we decided to strongly condemn the rude behavior of the minister. The way the doctor was attacked, it looks like violence against doctors. I don't know the reason behind it, why he was so arrogant, but what I feel is the doctor should not have been humiliated in the public along with the videographers. This is very bad and we are strongly condemning it. मजगती, विरोधकांचोय दोतोराक तेंको.